नमस्कार. पूजा नायक प्रकरणान एक एक्सप्लेनर दिवपाक आमी हांगा जमल्यात. म्हजे बरोबर आसात अवीद बगळी जो आमचो चीफ रिपोर्टर आसा आनी राजकीय घडामोडी कडेन तूं बारीकसाणेन पळयता म्हणटकीर म्हाका हें उलयन दिसता. सगळ्यान पयलीं हांव तुमकां एक हे सगळें पळय जें सूत्र आसा तें कशें सुरू जालें तें सांगता. जवळ 1 वर्स पयलीं पूजा नायक आयली. पूजा नायकान कांय आरोप केले. चवकशी सुरू जाली. ती फुडें जामिनाचेर सुटली. ताजे नंतर 1 वर्सा नंतर ती आतां परत अवतीर्ण जाल्या सारकें. आनी त्या वेळार मुख्यमंत्र्यान सांगलें परत एकदां FIR नोंद करात. त्या प्रमाणे FIR आनी मागीर आमी पळयतात पणजे दिवचले तिका पुलीस स्टेशनाचेर फाटल्या दारांतल्यान हाडली. पुलीस ती लोकां मुखार व्हरपाक तयार ना, प्रेसा मुखार व्हरपाक तयार ना. आनीक ताजे नंतर ती कितें सांगल्या ती कितें सांगूं ना हाजे संदर्भांत पुलीस SP जो पळय आसा गुप्ता तो कांय गजाली प्रेसा मुखार सांगीत आसा. बिरेस्तारा तो अचानक लोकां मुखार आयलो आनी ताणें सांगलें ना तेणें कांय मिनिस्टराचें नांव घेवना, हाजें नांव घेवना, ताजें नांव घेवना. ताजे नंतर शुक्रारा ती प्रेसा मुखार येता. ती आपल्या बरोबर आम आदमी पार्टीचे फुडारी आनी एडवोकेट अमित पालेकाराक घेवन येता. आनी अमित पालेकर तिची फाटल्यान रावता आनी ती सरळ नांवां घेता. ती नांवां कितें घेता ती म्हणटा आपूण महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाच्या कार्यालयान काम करताली. आपल्याक सूचना दितालो आमचो सुदीन ढवळीकर. ताजे नंतर ती नांव घेता एका फ्लॅटान भितर हे सगळे वेव्हार जाताले. निखिल देसायचें ती नांव घेता जो आतां IAS दमण देवाक तो काम करता. आनी ती नांव घेता उत्तम पार्सेकर, प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर. सारकें. काल एक गौप्यस्फोट केलो काँग्रेसचे अध्यक्ष पाटकार अमित पाटकारान. ताणें ही तिनूय नांवां घेतली. आज आमी गोमंतकान ती नांवां घेतल्यात. आनीक ताका लागून एक खळबळ निर्माण जावपाचो प्रयत्न काल चल्लो. आज तिणें तर सगळीं नांवां घेतली. ह्या बोवाळान जी कितें सत्य मुखार आयली ती कशी की पयली गजाल ती एकाच चॅनला मुखार आयली आनी तिणें आरोप केले. आतां त्या आरोपान खंय हे तिगूय जाणांची नांवां घेतिल्ली. त्या चॅनलान ती नांवां कित्याक दाखयली नाय आमकां खबर ना. कदाचित अब्रू लुकसाणी येतली म्हणून किंवा अशे तरेचे तांचेर चिकलफेक नाका अशा उद्देशान ती करूं शकता. पूण त्याच खिणाक मुख्यमंत्र्याक आनी सरकारांतल्या कांय जबाबदार लोकांक हें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की अशे तरेचे चॅनलाक तिणें मुलाखत दिले आनी ती नांवां घेता. त्या वेळार मुख्यमंत्र्यान सांगलें की पुलिसांनी FIR घालचो आनी ताजी इन्क्वायरी करची. पूण म्हाका तुजे कडेन तेंच जाणून घेवपाक जाय ज्या पद्दतीन हो पुलीस SP प्रेसा मुखार येवन पळय उलयता अशें ताणें उलोवप बरोबर. कारण काल आतां मुख्यमंत्री म्हणटा की ना ताका आमी 10 ते 12 दीस दिले ताणें सगळ्यांद इन्क्वायरी करून येवची. तो परत प्रेसा मुखार येता आनी तो सांगता काल तर ताणें सगळ्याक क्लीन चीट दिवन उडयली. सारकें. दुसऱ्या अर्थान पूजा कितें म्हणटा की आपणें जी पळय 1 वर्स पयलीं नांवां दिल्लीं आतां हें नांव दिलीं त्या आपल्या मोबायलान भितर हें सगळें आसा आनी तो मोबायल अजून आपल्याक पुलिसांनी परत दिवंक ना. ह्या प्रकरणा कडेन जर आमी पळयतले म्हाका तुजे कडेन सगळ्यान पयलो तुजे कडेन एक राजकीय दृश्टिकोनांतल्यान आमी स्टार्ट करया. हातूंत राजकीय रंग राजकीय वास येता ह्या प्रकरणाक. पण दुसरे खेपे ती जेन्ना 1 वर्सा नंतर येता राजकीय वास निश्चितपणे आसा. हय. आनी राजकीय वास पयलीं आशिल्लो आतांय आसा. हय. एक म्हणजे कितें आसा की आतां MGPच्या मंत्र्याचेर आरोप जाला. तिणें सरळ सांगलां की आपूण MGच्या ऑफिसान कामाक आशिल्ली आनी MGच्या ऑफिसान थंय अशे वेव्हार घडटाले अशें तेणी सगळे जे स्टेटमेंट सांगले. म्हणजे एक राजकीय पार्टी तातूंत डॅमेज जावं येता. ताचो फायदो कोणाक जातलो हो आमी पळोवपाक जाय. हाच्या फाटल्यान कोण कोण आसूं येता कित्या खातीर हांव आतां हें म्हणटा. हांव म्हणटा म्हणून न्ही दीपक ढवळीकर अशें म्हणटा जो मोगोचो आतां अध्यक्ष आहा की पुजाक कोण तरी वापरून घेता. पुजाक वापरून घेवपी आसपी कोण. जर आमी हें पळयलें जाल्यार 1 वर्स जुनें हें प्रकरण तातूंत 34 जाणांक अरेस्ट जाल्ली. म्हणजे पुजा इज वन ऑफ द एक्यूज. बरोबर. आनी तें आतां 1 वर्सान येता. एका मंत्र्याचेर आरोप करता, IAS ऑफिसराचेर आरोप करता आनी प्रिंसिपल चीफ इंजिनियराचेर आरोप करता. ते सगळे एका पक्षा कडेन लिंक आसपी मनीस अशें गृहीत जर धरलें जाल्यार हाचो राजकीय फायदो आनी कितें टायमींग पळोवपाक जाय आमी. 1 वर्साचेर असेंब्ली इलेक्शन येयलें आनी कांय दिसांनी जिल्हा पंचायत इलेक्शन आसा. तर हे सगळे बोवाळाचो फायदो कोणाक जावं येता
मगोचो पुढारी जो दीपक ढवळीकर हा तो असं म्हणटा की पुजाचो बोलवतो धनी कोणतरी दुसरो आसा. आता दुसरो कोण असू शकता? MGP सोंपल्याचो फायदो कोणाक जावं शकता? आमी जर पॉलिटिकली जर विचार केलो जाल्यार हांगा 2-3 कॅम्प आशिल्ले विचारांचे. युगो आशिल्लो, मगो आशिल्लो, मागीर काँग्रेसचो उदय जालो. खूब उपरांत BJP आयला. आनी काँग्रेसचो जेन्ना उदय जालो आनी काँग्रेस जेन्ना हांगा बरोच काळ सत्तेर आशिल्ली तेन्ना तिणें सतत मोगोक कुरतडपाचो प्रयत्न केलो आनी मोगोक इल्लो खूब खालो आनी मागीर उरलेले BJPन काम केलें. BJPन सो आतां जर फायदो तूं म्हणटा राजकी तो फायदो जावं शकता BJP. म्हणजे दीपक ढवळीकराचे जे स्टेटमेंट आसा की आमकां कोणतरी त्या पुजाक वापरून घेता आनी आमकां टार्गेट करता, ते दीपकान आतां जाप दिवपाक जाय. जशें आमी पयलीं म्हणटाले की ह्या प्रकरणांतली सगळीं नांवां भायर येवपाक जाय. कोणाचेर आरोपा ती नांवां येवची. आमी ताका दोशी मानिना, पण नांवां तरी लोकांक कळपाक जाय की ह्या लोकांचेर आरोप जाले. तशें दीपक ढवळीकराचेर आतां जबाबदारी आहा की पुजाचो बोलवती धनी ताका कित्याक दिसलें, अशें कित्याक दिसता. अशे तरेची एक चर्चा हालीं चलता, ती चर्चा करपाकूच आमी हांगा बसले. चर्चा कितें की अशे तरेचे जर सुदीन ढवळीकराचेर जर आरोप जातात, मगो पक्षाचेर आरोप जातात जाल्यार तांचे राजकीय दृश्ट्या खच्चीकरण करप. आनी BJPत आमी सगळे जाणां ही तर चर्चा चालूच आसा देशभर की प्रादेशीक पक्षाक ती लागीं ओडटा आनी तो प्रादेशीक पक्ष खावपाक सोदता. न्ही आतां जर आमी चर्चेकच बसले म्हणून सांगता, आता MG जे आहा मोगो जो आहा तो फक्त मडकय मतदारसंघा पुरतो उरिल्लो आहा. तांचो एक आमदार मांद्रे आसा. बरोबर. आता तुमकां एक उदाहरण म्हणून सांगता. आता दिवाळीचो एक प्रोग्राम करता तो थंयसर, थंय फाटल्यान मोगोचो बॅनर आसना. उदरगत नांवाच्या संस्थेच्या मार्फत तो कार्यक्रम जाता. म्हणजे ताका जर आपलो पक्ष वाडोवपाक जर जाय तर ते पार्टीचो पक्ष कार्यक्रम करता आसलो न्ही, तो आपल्या दुसऱ्या संघटनेचो कार्यक्रम करता, आपल्या पक्षाचो करिना. म्हणजे तो MG आसा पण MG नाय बी. ताची जवळीक जी आसा मुख्यमंत्र्या लागीं ही दडून लिपून उरूंक ना. म्हणजे तेणें सांगलें की पयर जो मोर्जे खून जालो तो पुलिसांक कळचे आनी आपणाक कळ्ळो आनी आपूण CMाक सांगलें. म्हणजे तो तेन्ना CM वांगडा आशिल्लो. हे उघड जालें. बरोबर. आमदारान मुख्यमंत्र्याक मेळपा विशीं म्हजे आक्षेप कांय ना, पण तो खूब फावटी आसता अशी जी चर्चा तो सबस्टॅन्शिएट करपी एक स्टेटमेंट आशिल्लो. बरोबर. ताका लागून मोगोची पिछेहाट आनी भाजपाक फायदो हो जो एंगल आसा. आनीक फुडले इलेक्शन मेरेन MG पार्टी BJPन येवची आनी BJP आनीक स्ट्रॉंग जावची. आनी जे प्रकारे MG वाटाघाटी करता न्ही 5 सीट 10 सीट ही वाटाघाटी करपाची तांची शक्ती उणी जावची. अशे तरेचे एक डावपेच BJP खेळटा आसूं शकता. म्हणून जेन्ना पयले आरोप जाले, दुसरे खेपे 1 वर्स भितर जेन्ना पुजा अवतीर्ण जाली तिणें आरोप केले, हे सगळे सरकाराक BJPतल्या लोकांक कळिल्ले की अशें ताणें आरोप केल्यात आनी मागीर ते टीव्हीचेर आयले. आमकां जे पळय इन्फॉर्मेशन मेळटा अशें की सो हें सगळें इन्फॉर्मेशनाचो भाग, ताजे फाटली राजकीय रणनिती ही BJPक सगळी खबर आशिल्ली आनी ती त्या प्रमाणे व्यवस्थीत सूत्रबद्ध रितीन फुडें चल्ली आसतलीच. कित्याक ते सद्या पावरीचेर आसात सारकें. आणि लोकल इंटेलिजन्स जे गोळा करतात बरोबर ते सगळे रिपोर्ट्स तांकां रेडिली अवेलेबल आसतात. ताका लागून पॉलिटिकली हें कितें चालू आसा, पुजा कितें म्हणटा, पुजान कितें स्टेटमेंट दिलो, ह्याच्या पेक्षा 1 वर्सभरा पयलीं पुजान कितें स्टँड घेतिल्लो तो फुडें कसो वापरपाचो ना हाचे सगळें डिसिजन घेवप तेंच्या हातीन आशिल्लें. सारकें कित्याक तांकां तेचे एक्सेस आहा. बरोबर. आयज मेरेन आमकां खबर ना की 1 वर्सभरा पयलीं पुजान कितें सांगिल्लें. सारकें. आनी ते हांव तेच म्हणटा की आज पळया जरी BJPक जरी इंट्रस्ट आसलो की हें प्रकरण जे पळय गाजता एकाच चॅनलाचेर येयलें, 2च पेपराचेर तें दुसरें छापून येयलें, मागीर आतां दुसऱ्या पेपरांनी घेतलां, आतां मिडियान बोवाळ चल्ला. तुमकां सांगता हें प्रकरण वाडपा खातीर इंट्रस्ट कोणाचो कितें आसा खबर ना. ज्या दिसा हें प्रकरण भायर येलें, पुजान जेन्ना इंटरव्यू एका चॅनलाक दिली, दुसऱ्या दिसा सरकारान जर सांगिल्लें ह्या लोकांची पुजान नांवां घेतल्या, आमी तांची इन्क्वायरी करतले. कोत काबार जाता हें एक इशू. दुसरो एक इशू आसा. जर मुख्यमंत्र्यान सांगिल्लें की ह्या पुजा नायकाक कसलीच क्रेडिबिलिटी ना, फाटल्या वेळार आमी ताची सगळी चवकशी केली तातूंतल्यान कांयच निष्पन्न जाल्लें ना, तें जालां फ्रस्ट्रेट म्हणून आमी ताची दखलच घेना. अशें सुद्दां जर केल्लें आनी मिडिया इतली सिरियसली घेवपाक, मुख्यमंत्र्यान जेन्ना म्हणलें की परत ताजेर FIR घाल, तेन्ना द डिस्कशन स्टार्ट. सो आतां मिडियाक जर आरोप जर सरकार करता, मिडिया आनी दुसरें कितें जालें
की नावां जी लिपोवन दवरली 2-3 दीस लिपोवपाचो प्रयत्न जालो कित्या खातीर तुमी आतां जवळ SP गुप्ताचो जो उल्लेख केलो ताची जर प्रेस कॉन्फरन्स पळयली तो कितें म्हणटा की तेणी मंत्र्याचें नांव घेवन आशिल्लें पयलीं बरोबर तो मंत्र्याचेर एक्विशन ना म्हणटा मंत्र्याचेर एक्विशन ना पुजा नायक म्हणटा मंत्र्याचेर आपण पयलींच्यान केला पयलींच्यान आपण मंत्र्याचें नांव घेतलं पण आता SP ऑन रेकॉर्ड आसा सारकें ऑन रेकॉर्ड तो कितें म्हणटा की ह्या 2 ऑफिसरांचेर तेणी एक्विशन केला आमी चवकशी करता खंयचोय जर तुमी पळयले खंयचीय केस जर पळयली जाल्यार जेन्ना तक्रार वयता तेन्ना पुलीस कितें सांगता हो तक्रारदार हो आमचो सस्पेक्ट आणि आमी हे पद्दतीन इन्क्वायरी करता कोर्ट ठरयता दोशी काय ना पण ह्या केसीन ज्यांचेर एक्विशन जाल्ले तांची नांवां सुद्दां पुलीस लिपोवपाक सोदताले सारकें तेका लागून पुलिसांची भुमिका पयले पासून खूब पयले पासून संशयास्पद आतां हांव परत हाकाय बी आतां हो जो पळय SP ताका निलंबित करतो किंवा बडतर्फ करतो अशें पालेकारान मागला एडवोकेट पालेकर जेन्ना म्हणटा तो क्रिमिनल लॉयरूय बी आसा सारकें ताणें म्हणलां की हो ऑफिसर हें प्रकरण गुटलावपाक सोदता तो राजकीय दृश्ट्या तपास करता किंवा राजकीय प्रभावा खाला येवन ताजो संबंद ताजे स्टेटमेंट आनी तपास चल्ला एक म्हणजे कितें परत ह्या प्रकरणान FIR घालचो पडप किंवा हाची इन्क्वायरी करप ही पुलिसांचो एक व्हडलो फेल्युअर सिस्टम फेल्युअर कित्या खातीर गेल्या वर्सा हे सगळे प्रकरण उक्ताडार आयले सारकें तुमी तेन्ना इन्व्हेस्टिगेशन करतना तुमकां हे अंगल मेळूंक नाशिल्लें सारकें पुजा म्हणटा जर आपण इन्फॉर्मेशन दिल्ले तर तुम्ही त्यांना इन्क्वायरी कित्याक करूंक नाशिल्ली हाचो आन्सर पुलिसांनी दिवपाची गरज आसा लोकांक बरोबर कित्या खातीर ह्या गोंयच्या टॅक्स पेयरांचो पयसो पुलिसांच्या सॅलरीचेर वता आतां हातून भितर एक 2-3 गजाल आमी धरया आनी हांव आतां डेव्हिड एडवोकेट कारण हांगा सरकारच्या अर्दान पुलिसांच्या अर्दान समर्थन करपी कोण ना सो म्हजो एक प्रश्न आज सकाळी अमित पालेकरान ते चलयेक लोकां मुखार हाडले हाडले एक व्हडली बरी पुलीस ताका फाटल्या दारांतल्यान हाडटात सारकें कळ्ळें तुका अमित कोणें तरी ताका संरक्षण दिवन मुखार हाडपाची गरज आशिल्ली अमित पालेकरान ही भुमिका बरी केली आतां तो ऑपोजिशन तो ताजो फायदोय घेतलो कळ्ळें पूण हो फायदो ताका घेवपाक सरकारानच प्रवृत्त केला कारण सरकारान हे सगळे फॅक्ट जर मुखार जर हाडिल्ले अशे तरेन एका ऑपोजिशन लिडराक ताका मुखार घेवन येवपाची गरज पडची नाशिल्ली आनी ताका संरक्षण दितलें म्हणिल्लें ताका संरक्षण ते म्हणटा न्ही सो आज मुखार येवन ताणें 3 नांवां जाहीरपणान घेतल्यात सारकें आतां एक डेव्हिल्स एडवोकेट किंवा एक कोणूय प्रूफ कितें सांग तें नांव घेतलें तें जाल्यार पिशे फाटले 1 वर्स पयलीं ते फ्रस्ट्रेट जाल्ले सांगता ते फ्रस्ट्रेट जाल्ले ताका आतां परत इन्क्वायरी करता ताज्या हातान कांय ना ते आरोप करीत सुटला असो एक निश्कर्श काडूं येता ताचें म्हणणें आयचे जर पुजाचे स्टेटमेंट पळयलो जाल्यार तेतून एक गंभीर तेणी गजाल सांगल्या की आपल्या कडेन 2 व्हिडिओ आशिल्ले पयशे दितानाचे आणि तो डिचोले पुलिसांनी जो गेल्या वर्सा जप्त केल्लो मोबायल आसलो त्या मोबायलान ते व्हिडिओ आशिल्ले आणि मागीर डिचोली पुलिसांक विचारले जाल्यार तेंच्यांनी फोंड्या लगतच्या म्हार्दोळ पुलिसां कडेन तो मोबायल दिला अशें सांगलें आनी आपणाक ते आपले 2य मोबायल अजून मेळूंक ना आतां हांव तुमकां कितें जावं येता तें सांगता अमित पालेकराची एंट्री कित्या खातीर म्हत्वाची आहा तेचेर चर्चा करया आमी जर कर्नाटकांतले जर रेप केस जी आतां रेवण्णाचेर जी रेप केस प्रूव जाली आनी ताका शिक्षा जाली ख्यास्त जाली ते सगळे एविडन्स तेंच्यांनी डिलीट केल्ले ते परत फॉरेन्सीक एविडन्स परत रिक्रिएट केले आता पुजाच्या मोबायलान जर ते 2 व्हिडिओ आशिल्ले तिच्या म्हणण्यानुसार आणि ते कोणी तरी डिलीट केले कितें केले नष्ट केले ते रिक्रिएट करपाक मेळटा ते कंपनी कडल्यान जे कंपनी प्रोवायडर आसा तेंचे आनी अमित पालेकर ते करतलो ते क्रिएट करतलो ते घेतलो एविडन्स ते एविडन्स जेन्ना फुड्यान येतले न्ही तेन्ना ह्यो पुजा जे की तुमी म्हणटा की जे आरोप करता की ते फ्रस्ट्रेटेड जाला म्हाका एक सांगा एक एक्यूज जो म्हयनोभर कादयेन आसलो भितन आणि जाची भुरग्यांक आतां इश्कोलांसून काडचे पडले की अमक्याची भुरगीं म्हणून हे करता ती घराक भुरगीं आसा ती म्हणटा की आपले कडेन आतां पयशे ना आपूण तिणें म्हणलं मरे एक सुदीन ढवळीकारान आरोप केल्लो की एक चॅनल तिणें विकतो घेतलो म्हणजे चॅनल भुरग्याक पयशे भरपाक आपल्या कडेन पयशे ना म्हणून ताका शाळेंत अशी एक मनीस जाची सगळें आतां सोंपल्या डेड एंड दिसता तर ती मनीस धाडस करता आणि भायर येता तर म्हाका अशें दिसता की तिणें केल्ले जे आरोप आसा ताचेर संशय घेत बसण्या पेक्षा त्याचो आधार घेवन चवकशी जावपाक जाय चवकशी परत आतां
हांवें पयलीं सांगलां तुका पुरावे कितें पुरावे कारण ती वायट आरोप करता अशे तरेचे सत्ताधारी गटाचे म्हणणें आसा तुवें ते एक बरो सांगलो मोबायल स्वता अमित पालेकरी तेच म्हणटा मोबायलान भितर तिचे कांय नंबर आसात तिका आयिल्ले फोन आसात काल सुद्दां खंय एका अधिकाराक फोन येवन आपल्याचेर आरोप करता करनाका अशे तरेचे रिक्वेस्ट किंवा धमकी तिका आयली सो हे सगळे घडटा आसतना पोलिसांचो जो कितें सोद तपास आसा ताचे संदर्भात एक सिरियस प्रश्न चिन्ह उबें जाला तुमीच भायर काडिल्ले की गोमंतकान भायर काडिल्लें एक प्रकरण गोवा युनिव्हर्सिटीचें करेक्ट तेंच्यानी एक आपलीच एक इन्क्वायरी कमिटी बसयली करेक्ट आणि सगळे पालोवपाचो प्रयत्न केल्लो पॉयंट हायर एज्युकेशनाची जेन्ना जस्टीस खांडेपारकाराची कमिटी थंय पावली तेन्ना सगळे उक्ताडाचेर आयले आणि तो मनीस सस्पेंड जावन घरा गेलो करेक्ट सारकी इन्क्वायरी केली तशी एक थर्ड पार्टी खंयच्या तरी जजाक घालून एक इन्क्वायरी ह्या प्रकरणात जावपाक जाय सरकारान भिवंक फावना सरकार जर क्लीन आसा सरकारचो खंयचोय मंत्री जर इन्वॉल्व ना खंयचो ऑफिसर इन्वॉल्व ना आज सुदीन ढवळीकर पळय आज हांवें म्हज्या अग्रलेखान भितर सरळ म्हणलां पयले पानार आमी 3 नांवां दिल्यात कारण कोण तरी आरोप करता मिडियान ताची दखल घेवपाक जाय चर्चेन नांव आसा सगळ्या लोकांक खबर आसा आनी मिडियाक कितें करता अशे तरेचो प्रश्नय आमचेर येताली आनी गोमंतक हें वर्तमानपत्र गोंयचे मुक्तीनंतरचे पयले वर्तमानपत्रान अशे तरेची भुमिका गोमंतकान फाटली 60 वर्सां सतत घेतल्या भूमिका केन्नाच घेवन सो गोमंतकान ती नांवां घेतली पूण अग्रलेखान भितर आमी एक उल्लेख केला अग्रलेखान आमी पुलिसांचेर कडक टिका केल्या ज्या पद्दतीन हें सगळें प्रकरण भायर येयलें ताचे फाटलें राजकारण सांगपाचो प्रयत्न केला आनी एक म्हत्वाचो मुद्दो तातूंत भितर घाला म्हत्वाचो मुद्दो असो की स्वता मंत्र्यान तो म्हणटा की आपण तातूंत असले ना आपल्याली परंपरा आपल्याला कुटुंब पळयात सो मंत्र्यांनी स्वता आग्रह धरपाय म्हणून की चला इन्क्वायरी कर जाय तशी इन्क्वायरी कर कळ्ळें तुका आनीक खुबदां अशें जाता की इन्क्वायरी करता तेन्ना न्ही मंत्र्याक राजिनामा दिवचो पडटा तो सुद्दां म्हळ्यार आमी एक सोडून दिवया न्ही म्हाका आश्चर्य अशें दिसलें तातूंत आनी वायटूय दिसलें मंत्री आमचे कडेन कितले आहा 11 बरोबर तेणी काय मुख्यमंत्री म्हणून ना मंत्री म्हटले एकाय मंत्र्याक अशें दुसरे दिसा दिसूंक ना कॉन्शियस क्लियर आसलेले अरे बाबा हांव त्यो न्हू हांवें तशें करूं ना कोणीच सगळे उग्गी रावल्या कारणान संशय वाडलो सामकें न्ही अशे तरेचे जेन्ना आरोप जाता तो आरोप पूर्ण मंत्रिमंडळाचेर येता सरकाराचेर येता देशभर चर्चा जाता हें बरें न्ही दुसरो तातूंत भितर इशू आमी सतत उलयल्यात तो हो बेरोजगारीचो प्रश्न म्हणटा 2.5 लाख लोक बेरोजगार अशे तरेचे केंद्रीय आंकडेवारी म्हणटा अशे वेळार बेरोजगारा भितरलो असंतोष तांचो राग उत्पन्न करपी घटना घडटा पयशे घेतिल्ले आनी सगळे जाण 250-300 पोस्ट PWDन आशिल्ले 2 मंत्र्यांक हाजे पयलीं ह्या संदर्भात वचचें पडलां ताजे आमी विशय काडला ताजे नंतर सरकाराक केंद्रान सुद्दां चर्चा जाल्ली जेन्ना पुजा पयले खेपे येता आमच्या म्हायती प्रमाण हायकमांडान ताची दखल घेतिल्ली हायकमांडान स्वता इन्क्वायरी केली हायकमांडान स्वता गोंयान अशें घडटा काय ते पळयलें सो एक म्हणजे उच्च लेवलाचेर सुद्दां दखल ह्या प्रोग्रामाची दुसरी गजाल कितें की खंयचोय वेव्हार जेन्ना आसता तो बेनामी आसता किंवा इल्लिगल आसता तेन्ना एक IT डिपार्टमेंट इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंट ताचो सोर्स सोदता आता 16 कोटी रुपया पुजान अमक्या मनशाक दिले अशें जर तर 16 कोटी रुपया आयले खंयच्यान कोणी समजा एक 20 लाख दिले 40 लाख दिले 25 लाख दिले अशें ते पयशे आयल्यान खंयचे हाची इन्क्वायरी खंयच जाल्ली ना न्ही जावपाक जाय आशिल्लें कारण कशें पळय लोकांनी खंयच्यान पयशे घेतले रीण घेतले कितें घाण दवरले आनी कोणाक लुटले हातूंत भितर खूब पैलू आसात न्हू कित्याक ते खंयच्या बँके कडल्यान किंवा कॉपरेटीव सोसायटी कडल्यान जेन्ना रीण घेता न्ही ते सांगता की आमी फर्निचर घेवपाक घर रिपेर करता आनी ते पयशे जर दुसरे कडेन डायवर्ट जाले ते सुद्दां गुन्हा सारकें तेचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय 30 लोकांचे पळय जी इन्क्वायरी जाल्ली पयले प्रकरणात तांचे कितें जालें ते चार्जशीट जाल्या कांय प्रकरणांत कांय इन्क्वायरी चालू आहा म्हणटा ते पण कित्याक बरं त्या संदर्भात एक प्रेस नोट काडप सारकें एक व्हायट पेपर दिवप बाबा अमूक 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 आमी इन्क्वायरी केली हे सापडले हे आमी कोर्टान घातले सांगपाचें येत ना सगळे लिपोवपाक सोदतात आनी हे लिपोवपाचे प्रयत्न जाता तेचे खातीर लोकांची क्युरियोसिटी वाडटा आनी ना जाल्ल्यार आणखी 2 लोकांची लोक चर्चा करतात अरे होय ना मरे तोय ना मरे पण तेच म्हणटा सरकारान जर हे पयले दिसा नोकरे खातीर हो प्रश्न परत एकदा येता नोकरे खातीर पयशे घेतात हो आरोप खूब गंभीर आरोप हांवें म्हणटा तशें आमी मंत्र्याचेर आरोप करीत ना पूण ताज्या सकयल जे अधिकारी काम करतात
ते जर अशे तरेचे जर पैसे घेतात, अशे तरेचो जर व्यवहार करतात, 200 नोकरी विकतात, कारण अशे तरेचो आरोप जाला जाल्यार ते मंत्र्याक खबर आसपा जाय. कारण मंत्री हो फक्त आपले खाते कारकुनीचें काम आपल्याच न्ही सबंद गोंयान कितें चल्लां हे ताका येवपाक जाय, ताजी स्वताची ज्या दिसा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन स्थापन करपाचे जाले पळया तेन्नाच डिपार्टमेंटांनी अशें चलताय प्रायमा फेसी सरकारान मान्य केल्ले, नाल्यार स्टाफ सिलेक्शन कमिशन कितें येता आसलें. एक्झॅक्टली स्टाफ सिलेक्शन कमिशनची गरजच नाशिल्ली तशी. एक आरोप जाल्ले सुद्दां आरोप जेन्ना कितें आसता आमी सदां म्हणटा पळय दोंगर येतना खंय तरी बारीक उजो लागिल्लो आसता, सो ताजो हुलोप जाता. आनी दुसरें कितें की आतां पुजान आयज सांगलें की आपूण 30-40 जाणांक जॉब दिल्यात, जालें म्हणटा ती पयशे दिवन जॉब मेळ्ळे म्हणजे आतां हे सरकार त्या ताजी इन्क्वायरी जावका हे बाबा 40 जाण कोण सारकें सांगूंक जाय, पुजानी येवन सांगपाक जाय हे लोक बाबा सारकें बाबा हे लोक तेंचे कडेन मेरीट नाशिल्ले, पयशे दिले आनी भितून सरले आनी ह्या मंत्र्या मार्फत आपण प्रत्येक टॅक्स पेयराचो मनी तेचो लायफ लॉंग मेळटलो, लायफ लॉंग नाही मनी मेळटलो त्या भायर हे सगळे लोक घुसयल्यात म्हणून प्रशासन आड हे पडला. प्रशासनाचे जे पळय आरोप जातात सामके मेंगे जाला, निष्क्रिय जाला. हायकोर्ट कितली बडी ह्या दिसांनी मारिता, प्रत्येक प्रकरणान सरकाराक फाटी पावल मारचें पडटा. इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनाचो कंपायल रिपोर्ट अजून सादर करूं ना सरकारान, टायम मागून घेत आसा. इतले सगळे आता सरकाराचेर पडल्यार CRZ व्हायोलेशन पळया, ते अधिकारी कोण हे जावपाक जबाबदार नांवां दिया म्हणून सांगलें हायकोर्टान. इतले आतां पर्सनल लेवलाचेर अधिकाऱ्या मेरेन सगळे पावला. एडमिनिस्ट्रेशन तुम्ही म्हटलें न्ही, एडमिनिस्ट्रेशन नाच कशें जाल्लें आहा. एक्झॅक्टली. सो सरकाराचेर एक जबाबदारी येता. हातूंत भितर दोन जबाबदारी, एक गोंयचे तरुण जे पळय आसात, लाखांनी तरुण बेरोजगार, तांचे प्रती जाणी जर पयशे दिल्यात ताणी रिणां घेवन पडल्यात तांचे प्रती जबाबदारी. आनी एकूण प्रशासन जाग्यार घालतलो जाल्यार बरे अधिकारी येतले, बरे प्रामाणीक लोक येतले, हाजी एक भविश्यांतली एक जबाबदारी. अश्यो ज्यो जबाबदारी स्विकारून हे प्रकरण हाताळपाची गरज आहा. आनी पुजा नायक फटींग पुजा नायक हे आतां म्हणटात सारकें कळ्ळें तुका. आतां सगळे सत्ताधारी पक्ष परत प्रश्न करपाक लागलो, तुमी नांव छापतात ह्या म्हणजे पुजा नायक फटींग. अरे पुजा नायक फटींग जाल्यार परत FIR दाखल करपाचे आदेश दिले कित्याक? तेन्नाच तुम्ही कित्याक सांगले ना की बाबा पुजा फटींग ताका क्रेडिबिलिटी ना. तुम्ही ताका क्रेडिबिलिटी दिली कारण तुम्ही परत FIR नोंद करपाक लायले. आनी आतां तो पोलीस अधिकारी भायर येवन परत उलयता, परत इन्क्वायरी करता. पुरावेच ना पुरावे तुजे कडेन आहात ती म्हणटशी. मोबायल तुजे कडेन, तो मोबायल ताका दाखोवचो, मोबायलान कितें आहा तें आंकडेवारी सांगची. तूं म्हणटा एक तर पुलिसांनी 8 दीस भितर व्हाईट पेपर हाडपा जाय. ह्या प्रकरणान हे निष्कर्ष हे आनी पुजा नायकाचे फुडें गेल्या वर्साचे अजून सांगनात जाल्यार हे खंयचे एक्झॅक्टली गेल्या वर्साचे लिपोवन एक्झॅक्टली. सो अशे तरेची गरज ना. म्हाका दिसता अशें की सरकारान क्लियर आनी आतां फुडें क्लीन जावपाची गरज आहा आनी ताचे खातीर हे सगळे उपाय घेवचे पडटले. ऑलरेडी पोलीस अधीक्षक गुप्ता हाजी बदली करची, ताका काडून उडोवचो म्हणून मागणी जाता. कारण तो राजकीय दबावा खाला काम करता काय कितें अशे तरेचो पूर्ण संशय आसा. आनी तातूंत भितरल्यान पूर्ण सत्य भायर येवचें. आनी आतां सगळेच म्हणूंक लागले त्या प्रमाण न्यायालयीन चवकशी किंवा एका निवृत्त न्यायाधीशाक बसोवन ही सगळी फाटभूंय तपासून इन्क्वायरी कित्याक जावची न्ही. कारण तातूंतल्यान एक सोक्षमोक्ष लागतलो की बाबा हाजे फुडें अशे तरेचो आरोप सरकाराचेर जावचो न्ही, मंत्र्याचेर जावचो न्ही. हाजे खातीर एक यंत्रणा तयार करा आनी मंत्र्यांनी हाजो आग्रह धरचो की बाबा आमकां आमचेर असले आरोप प्रत्येक मंत्र्यान सांगूंक जाय इन्क्वायरी जावं न्ही म्हणून सारकें उलयना. मुखार येवची आनी अशे तरेची इन्क्वायरी करून घेवची अशे तरेचो एक दबाव BJPंतल्यान येवपाक. कारण BJPचेर निमाणे दाग लागता. ताणें मुखार येवन हें कित्याक मागचें न्ही. सारकें. हो एक एक्सप्लेनर आमी तुमच्या मुखार दवरपाचो प्रयत्न केलो की फाटले वर्सभरान ज्यो पळय घडणुको जाल्यो त्या ताजे घडणुकेन कितें बाबा मुखार आयलां, हे कित्याक लिपता, कोण लिपयता, गोंयचे तरणे भुरगे जे पळय तांचे भविश्या कडेन कोण खेळटा. अशे तरेचे जेन्ना मंत्र्याचे आरोप जातात तेन्ना ह्या दुबावांतल्यान तांकां भायर कशें काडटले. मंत्री परत आमकां सांगचें पडटा मंत्री आरोप मंत्र्यान पयशे घेतले अशें कोणाक सांगपाचें ना. पूण जर ताजे सकयले अधिकारी जेन्ना असले तरेचे कर्तूब करतात तेन्ना ताजें सूत मंत्र्या मेरेन पावता काय कितें. आनी म्हणून मंत्र्यान फुडें येवन कित्याक मागचें न्ही की बाबा इन्क्वायरी करची. म्हणजे डिपार्टमेंट तपासा सगळें कितें जालां तें. इन्क्वायरी करची. आपूण जर त्या काळान नाशिल्लो जाल्यार आपूण खंय आशिल्लो, आपूण इन्क्वायरी करपाक सगळे हे दिता. मोगो पक्षाच्या कार्यालयान ते काम करताले काय कितें ह्यो सगळ्यो तपशील भायर येवपाचो आग्रो मंत्र्यान धरचो. आनी सरकारान म्हाका दिसता परत एकदां आमी म्हणटात ह्या प्रकरणाच्या खोलायेन वचचे खातीर
म्हाका दिसता एक न्यायालयीन किंवा निवृत्त न्यायमुर्तीक बसोवन ताची चवकशी जावपाची गरज आसा. पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो TV, तुमचो TV. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सुपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर.